जे पळय गोवा मायल्स आहा पळय हांव ताजे एगेन्स्ट आहा आनी गोवा मायल्साक म्हजो सपोर्ट केला। गोवा मायल्साचे रेट सगळ्यात कमी कित्याक? तांच्यांनी कितें लोकल्सांचो धंदो बंद उडोवपाचें येवजिलां काय कितें असो प्रश्न आमदार प्रवीण आर्लेकरान केला। लोकल टॅक्सी ऑपरेटरांनी भिवपाची गरज ना, आपूण सदांच तुमच्या वांगडा आसतलो आतांय आनी फुडेंय अशें आश्वासन आमदार प्रवीण आर्लेकरान दिला। गोवा मायल्स तशेंच लोकल टॅक्सी ऑपरेटर्स आपले इश्यूज घेवन आमदारांक मेळपाक गेल्ले, मात हाचेर मध्यस्थी करतना गोवा मायल्स जर लोकल टॅक्सी ऑपरेटरांक सपोर्ट करचे ना जाल्यार आपूण तांकां केन्नाच सपोर्ट करपाना, तशेंच आपूण तांच्या अगेन्स्ट आसतलो अशें आमदारान म्हणलें। गोवा मायल्सान आपले रेट्स वाडोवंक जाय आनी टॅक्सी ऑपरेटरां इतकेच करून इक्वल करूंक जाय असो विचार आमदारान फुडें केला। गोवा मायल्स एपाचेर आदारीत आसून तांचो एअरपोर्टार कावंटर आसप हेंच चुकीचें। त्या भायर गोवा मायल्सान गोंयकारांक आपले नोकर केल्या असोय आरोप आमदारान केला। मजगती गोवा मायल्साचे ड्रायव्हर म्हणटात, आमकां लोकल टॅक्सीकारांक सपोर्ट करपाक प्रॉब्लेम ना, आमकां हें प्रकरण मिटोवपाचेंच आसा, म्हणूनच आमी आमदारांक मेळपाक आयिल्ले। पळय हो टॅक्सी भावांचो म्हाज्या आयज पेडणेकारांचो तांकां खंय तरी न्याय दिवंक जालो। हो न्याय न्हू आयज न्हू, हो जेन्ना स्टार्टींग हो एअरपोर्ट जाल्लो पळय तेन्ना हेजेर आमचे टॅक्सीवाल्यांचे जे आमचे भाव आयज तेंच्यांनी गाडयो काडल्या आपल्या स्वताच्या पांयाचेर आनी उबे रावन आपले फॅमिली जगयतले म्हणून आयज तेंच्यांनी ह्यो गाडयो काडल्या पळय ते लोनार काडलेले आसा सगल्यांनी। कित्याक काडला? आपल्या स्वताच्या गांवांत खंय तरी एक प्रोजेक्ट येयल्लो आसा तो मोपा म्हणून तेंच्यांनी हांवें कितें चिंतलेलें कितें हो मोपाचे पळय सगळे पळय ड्रायव्हर आसात आमच्या गाडयो जाय पडटल्यो पळय त्यो आमच्यो पेडण्याच्योच घेवच्यो म्हणून असो हो पयली एग्रीमेंट जावंक जाय आसलो। आयज ह्यो GMR कडेन जे आयज तांकां हे सफर जातात पळय तेका लागून हे सफर जातात। आयज जे सफर जावंक पावचे नासले जेन्ना आयज हो एग्रीमेंट केल्लो जे आयज आमचे लोकलांक इतले जॉब मेळचे, आयज आमचे जे पळय आयज गांवचे आमचे भावा तेंच्यो टॅक्सी लागच्यो अशें सगळे हो एग्रीमेंट पयलीं जावंक जाल्लो। आयज GMRन जे पळय आमचो पेडणेकारांचो फायदो घेतलेलो आहा। आयज पळय इतलें उदक येता वयर, उदक कोणाक लागून येता ते आयज ते उदक सोडटा गांवांनी सोडटा। हो प्रोजेक्ट जाल्लो पळय तेन्ना तेंच्यांनी विचार करूंक जाल्लो सकयल गांव आसा ते गांव बुडले जाल्यार फाल्यां हे आमच्या गांवांत आमच्या पेडण्यांक त्रास जातले म्हणून आयज ते उदक तेंच्यांनी 4 तेंचे आउटलेट आहा, 4 आउटलेट आहा तेका ड्रेनेजूच ना, ते खंयसर उदक सोडटात ते गांवांनी उदक वयतात। तेका लागून जो प्रोजेक्ट आयज जाल्लो आहा पळय तो म्हाका दिसता तेंच्यांनी ते पयलीं विचार करूंक ना। हो प्रोजेक्ट आयज तेंच्यांनी उदक ते सोडचें न्हू म्हाका दिसता, तेंच्यांनी जी प्लेनां आहा पळय त्या प्लेनांनी उदक ते वयल्या वयर व्हरचें, कित्याक जे गांवांनी उदक सोडटा पळय ते आमच्या गांववाल्यांक त्रास जाता। आयज आमचे गांव बुडटात, कित्याक लागून बुडटा? हे एअरपोर्टाक लागून। तेका लागून हांवें ऑलरेडी CM कडेन उलयल्लो आसा, जे पळय तेंचे आउटलेट आहा पळय तेका कनेक्ट करून ते गांवांनी खंयच्या तरी न्हंयेन सोडचे ते अशें म्हणून ऑलरेडी हांवें इंटिमेशनूय दिल्लें आसा आनी जाता तितलें फास्ट करून घेवचे CMन। आनी तशेंच आयज हे गोवा मायल्स म्हणून आख्ख्या गोंयान हो हे चलता, कित्याक गोवा मायल्स हे एक्चुली तेंचे एप आहा पळय तेंच्यांनी ते एप हांगासर ते कावंटर घेवचो ना एक्चुली तांकां तशें आसना कावंटर, ते एप आहा एप सिस्टम म्हणजे ते मोबायलार तेंच्यांनी हें करचें बुकींग आनी ते मागीर येवन भाडें घेवन वयचे। तेंच्यांनी आयज तांकां कावंटर ऑलरेडी दिल्लो आसा हांगासर आनी ते कावंटरासून आनी तेंच्यो रेटी आहा पळय ते सगळ्यांत लोवस्ट रेट आहा। तेका लागून हे बाकीचे आमकां ते सफर जातात, तेका लागून हांवें एकूच सांगलेलें आहा सगळ्यो रेटी आहा पळय ते इक्वल जावच्यो। आयज ताज्याचे कावंटर आहा, ताज्याचे हांगासर आहा म्हटल्यार तेंच्यो स्वताच्यो गाडयो आहा, हेंकां स्वताच्यो गाडयो कित्याक घेवंक दिवं? हे कोणाची पोटां भरूंक येयले? आमच्या पेडणेकारांची पोटां भरूंक येवंक ना, हे स्वता आपली पोटां भरूंक येयल्ले आहा। जे पळय आयज ते हांगासर सफर जाता पळय लोक हे स्वता हे आपले पोटां भरपाक लागून हे हांगासर आमकां त्रास करून दवरलेले आसा पेडण्यान। तेका लागून हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता टॅक्सीवाल्या भावांक, तुमी केन्नाच खंय भिवपाची गरज ना, तुमच्या वांगडा हांव सदांच आसतलो, आतांय न्हू आनी फुडेंय। केन्ना तुमकां कितें न्याय दिवंक जाय पळय तेन्ना हांव सदांच तुमच्या न्यायाक लागून हांव सदांच झगडटलो। भाई आता सध्या न्हू दोनूय वाटेन पळयले जाल्यार गोवा मायल्सान सुद्दां पेडणेकार आसात आनी आतां लोकल आसात तेतून सुद्दां पेडणेकार आसात। दोनूय हेतून आमचे भाऊच आहा पेडणेचे। म्हाजें कितें म्हणणें आहा, आयज म्हाका प्रॉमीस केल्लें कितें म्हाका 500 गाडयो दिता म्हणून, 500 गाडयो म्हाका अजुनूय दिवंक ना, 150 गाडयो दिल्यो, बाकीच्यो गाडयो खंय पावल्यो? म्हाजो तो हे आहा क्वेशन आहा पयलो। आयज तो 500 गाडयो दिता, आयज तुमी म्हणटात कितें आमच्या पात्रांव, हे पात्रांव आमकां करूंक येवंक ना, हे दुसऱ्यांक पात्रांव करपाक येयल्ले आसा। हांव तुमकां आयज सांगता
आयज हेंच्यांनी पात्रांव आनी आमकां हांगासर कामवाले करून दवरलेले आसा. तेका लागून हांव तुमकां सांगूंक सोदता, जे पळय आयज हे पात्रांव करता पळय, कोण पात्रांव न्हू, हे आपूण स्वताचे पात्रांव जाल्ले आसा. तेका लागून आयज सांगूंक सोदता हांव, जे पळय गोवा मायल्स आहा पळय, हांव ताजे एगेन्स्ट आहा आनी गोवा मायल्साक म्हजो सपोर्ट केला. सर, गोवा मायल्सवाले येयल्ले तुमचे कडेन आनी जेन्ना तुमी भायर उलयताले आनी इतले फ्युरियस जाले, तुमी सुद्दां ते मदीं पावले ते झगड्यान, सो तुमी सुद्दां इतले फ्युरियस जाले आनी हेजें कारण कित्याक सर, कितें आहा कारण? पळय गोवा मायल्स जे आयज येयल्ले सकाळी आनी इतल्यान आमचे दुसरे टॅक्सीवाले, आमचे ब्लू टॅक्सीवाले ते येयल्ले, तेचे ड्रायव्हर येयल्ले. आयज सगळे जाण येयले पळय, एकी कडेन जाले ते कितें नाल्यार कितें ते जातात वाद न्हू. जेन्ना आयदनां एकी कडेन येयले की ते हें जाता आवाज येता, तशें ते हें जाली. आनी आयज एक घटना घडली, कित्याक तेंकाय बी न्याय मेळोंक जाय खंय तरी. म्हाका जंय बी प्रयत्न आहा तेंकां जाता तितलो प्रयत्न दिवन तेंचो न्याय मेळचो म्हणून ऑलरेडी हे सीएमा कडेन बी ऑलरेडी उलयल्ले आसा आनी ऑलरेडी सांगलेले आहा. पूण खुबश्यो गोश्टी आयज आमच्यो स्टार्टींग पासून चुकत येयल्ल्यो आसा, त्यो आतां त्यो आमकां म्हारग पडटा. जे पळय हे पळय आयज एअरपोर्ट हांगासर ऑथॉरिटी आहा पळय, स्टार्टींग जे पळय आमचो एअरपोर्ट जाल्लो, जे मनोहर भाई पर्रीकर आहलो त्या टायमाचेर, तेणी जे पळय लोकांक आश्वासनां दिल्लीं, पूण कितें आश्वासनां दिल्लीं आयज मनोहर पर्रीकर भाई आमचो ना, कळ्ळें न्हू. तेका लागून आयज हे खुबशे प्रॉब्लम हे आमकां सफर जावचे पडटा. कित्याक आयज लोकांक सांगलेलें कितें, आयज खुबश्या लोकांनी जे पळय आयज प्रॉपर्टींचे वचून जे मोपा लोकांचे आयज पसून तेंचो पेमेंट मेळोंक ना, आयज तेंकां केसीक वयचे पडटा. लोकांचे आयज कितलेशेच जाणांची प्रॉपर्टी आयज चण्याच्या दारान आयज तेंच्यो प्रॉपर्टी घेतलेल्यो, ते आयज तेंकां ते पयशे मेळोंक ना म्हणून लोक सफर जाता. आतां कितलीं वर्सां जालीं, आजून तेंचो आयज तेंचो प्रोजेक्ट चालू जावन तेंकां इन्कम येवंक लागले, तरी लोक आमच्या घराक तेंकां तेंचो कितें पळय आहा पूण तेंच्या प्रॉपर्टीचो कितें पयसो आहा तो आजून पासून तेंकां मेळ्ळलो ना. तेका लागून हेजेर खंय तरी गव्हर्मेंटानूय आमच्या खंय तरी जाता तितले फास्ट तेंकां न्याय दिवपाक खंयसर तरी ट्राय करची. हांव सदांच हें करता, कितें तेंकां खंय तरी फास्ट ट्रॅक लावन ज्यो पळय केसी आयज सगल्यो आसा त्यो केसी फास्ट ट्रॅक लावन तेंच्यो एज फास्ट तेंचे कितें पयशे आहात पळय ते पयशे तेंकां दिवचे. कित्याक आयज ते आमचे तेंच्यो प्रॉपर्टी घेवन स्वता तेंकां हांगासरूच एअरपोर्टार तेंकां आयज भाडी मारची पडटा. आयज हेंकां कसलो न्याय दिल्लो आसा, कसलो न्याय कसलो. तेका लागून म्हाका दिसता हे खंय तरी सीएमान स्ट्रिक्टली हे करून, हे पळय आतां भायले येतात हांगासर, भायले येतात गोवा मायल्स म्हणा नाका, ताज म्हणा नाका, ते आपण स्वता गाडयो घेतात आनी स्वता ते आपले ड्रायव्हर भायले हाडून दवरतात आनी तेंकां बॅच ना. पूण ते जे बॅच ना पळय तेका लागून आयज आमचे बॅच आसलेले भुरगे ते घरा कडेन आसतात, तेंकां भाडी मेळना. ते टॅक्सी चलयतात पूण तेंकां भाडी मेळना. हे भायरसून येतात, तेंच्यो गाडयो हांगासर तेंचे कावंटराक चलतात आनी तेंकां भाडी चालूच आसतात, पूण हे सफर जातात. तेका लागून हे सगळे फ्रस्ट्रेट हांगासर जातात आनी हांगा येतात ते म्हाका सांगतात. तेका लागून आयज ही अशी तशीच जाली, तेंकां पेशंट ते लॉस जातात. कित्याक असले गोश्टी घडल्यो काय, ते लोनार गाडयो काडटात आनी तेंकां पयशे भरपाक तेंकां आसना. तेका लागून आयज ते हांगासर झगडी जावपाक कारण हे ते झगडेन हांव इनवॉल्व जालो. कित्याक अशें झगडचे न्हू, पेडणेकार आमी अशें झगडचे न्हू, दुसऱ्यांचो फायदो करून घेवचो न्हू, दुसऱ्यांनी आमचो फायदो करून घेवचो न्हू. तेका लागून हांव तेंकां आडोवपाक गेलो आनी अशें जावचें न्हू फुडें म्हणून करचें न्हू. आनी तेंकां कितें न्याय दिवंक जाय पळय तो आमचो सीएम आयज आमचो जाता तितली ट्राय करता आनी तो ट्राय करून तेंकां न्याय दितलो. आनी हांव कसोय तरी तेंकां न्याय दिवपाक सीएमा वांगडा रावन तेंकां आमच्या पेडणेकारांक न्याय दितलो. सर, हे सगळे मॅटराचे भितर कोण कारणीभूत आहा जे जाग्यांचे सेटलमेंट जावंक ना, तशेंच टॅक्सीवाल्यांचे काउंटर्स येवंक ना, बाकीचे सगळे खूब इश्यू आहा, हे कोण आसा? हे पळय असले प्रोजेक्ट जेन्ना पळय कोण हांगा प्रतिनिधी आसता पळय स्टार्टींग, तेणी ते आपण हँडल करपाचे आसता. जेन्ना तूं फावंडेशन घालताय तेन्ना हांगासर प्रतिनिधी आसता पळय तेणी तेंकां आपल्या मुठी सकयल दवरूंक जाय. कित्याक हे आमच्या सगळ्यांक न्याय मेळोवंक जाय म्हणून हे प्रोजेक्ट येतात. हे आमच्या लोकांक लागून प्रोजेक्ट हाडलेले आहा, आमच्या लोकांनी सफर करून हे आयज प्रोजेक्ट हाडलेले आहा. कित्याक आयज सगळे जाण म्हणटात कितें हे प्रोजेक्ट हांगा दिल्ले, लोकांनी आपले
प्रॉपर्टी दिवन हांगासर हो आमचो एअरपोर्ट हाडलेलो आसा. लोकांनी वेस्टेज हे करूंक ना, ताका लागून लोकांक कितें तरी हांगासर आमचो न्याय मेळोंक जाय न्हू, आनी लोकांक कितें तरी 4 पयशे मेळोंक जाय म्हाका अशें दिसता. ताका लागून जे पळय कोण पयलीं आसलो पळय तेणी सगळी चूक केल्ली आहा, आनी जे आयज जी चुकीचे हे आमकां आयज हांगासर पेडणेकारांक भोगचें पडटा. तुम्ही म्हणटा बाबू आजगांवकराचे हांव कोणाचें नांव घेयना, कित्याक तेच आशिल्ले सर पयलीं. ना ते कोणूय असो, बाबू असो नाल्यार आनी कोण असो, पण हांव कोणाचें नांव घेयना. हांव तुमकां विचारलो म्हाका क्वेश्चन म्हणून हांव तुमकां आन्सर दिता. ओके ओके. येस. ओके सर, आनी एक प्रश्न आसा लास्ट. तो म्हणजे काल एक बोर्ड लायलो तेंच्यांनी, तेंच्या गांवांसून एक बोर्ड भायर सुद्दां तो की लोकल्सांक अलाउड ना आनी अशें कितें तरी लायलें. टू व्हिलर आणि टू व्हिलर आणि 3 व्हिलर. हय, बट लोकल्स ते येता ते काल कितें जालें पळय तेजें म्हाका आत्तां हे काय कितें आसा ते रोड बंद करूंक जाय. तो रोड बंद जावचो ना आनी म्हाजे तेका एगेन्स्ट आसतले. जो रोड आहा पळय तो चालूच उरतलो, म्हणजे जे टॅक्सी बिक्सी वचपाक तो चालूच उरतलो. सर तुमचं आश्वासन तेतले पर्यंत आसा तुमचें? कित्याक आयज नितीन गडकरी येता म्हणून तुमी तितलें ना आश्वासन? ना ना तशी आश्वासन हांव फटींग केन्नाच कोणाक दिना. हांव आश्वासनां दिली जाल्यार हांव खरें करून दाखयता, जाल्यार हांव आश्वासनां दिता. येस.